The Bharatiya Janata Party has demanded that the Central Bureau of Investigation should take up thorough interrogation of crime branch officials to investigate their links with the drug dealers. The BJP also called for a CBI inquiry into the activities of Roy Naik, son of State Home Minister, as Roy's name has been linked to drug dealer Yaniv Malai Satala by Atala's former Swedish girlfriend Lucky Farmhouse. These demands have been put forth by opposition leader Manohar Parrikar at a press briefing in Panjim on Friday. आमची मागणी आसा सीबीआयन ह्या विशयाचे, कारण सीबीआयचे ऑफिसर गोंयांतूय आसा, सीबीआयन ह्या विशयाची कॉग्नन्स घेवचे. जातून भितर लकी फार्म हाऊस हिणें रॉय नायक हाचें नांव स्पश्टपणे घेतलेलें आसा. म्हणजे कसलोच हेजिटेशन न करता, कसल्याच प्रकारचे वाकड्या तिकड्यान वन मिस्टर रॉय अशें म्हणून ना, डायरेक्ट रॉय नायक हे नाव स्पष्टपणे तिने घेतलेले आसा. आणि त्यामुळे आमची सीबीआय कडेन मागणी आसतली, आमी सीबीआयक पत्रय बरयतले की लकी फार्म हाऊसाची ही मुलाखत, ही बातमी तांच्यांनी कॉग्नन्स घेवन तिका प्रश्न विचारून इंट्रोगेशन करपाची तांच्यांनी तयारी करणे आवश्यक आसा. पण दिस इंडिकेट्स दिस इज एन डायरेक्ट एविडन्स क्रायम ब्रँचीची ह्या विशयाचेर इन्व्हेस्टिगेशन सीबीआयन करपाची गरज आसा. हे धागेदोरे जर सीबीआयक सोदून काडपाचे ड्रग प्रकरणाचे जाल्यार अटालाक सोडण्या फाटल्यान क्रायम ब्रँचींतल्या खंयच्या ऑफिसरांचे लागेबंदे आसा, ताका कोणाच्या सांगण्यानुसार तांच्यांनी सोडले. आणि म्हणूनच म्हजो फुडें आरोप आसा, क्रायम ब्रँचींतलो एकूच ऑफिसर कसलीय रोखडी जाल्यार ट्रान्सफर जायना. क्रायम ब्रँचींतल्या ह्या ऑफिसरांक ताब्यात घेवण्याची गरज आसा आनी ते पयलीं इन्व्हेस्टिगेशन करूंक जाय. चंद्रकांत साळगांवकर आसत, प्रवीण कुमार वस्त आसत, हांकां ताब्यात घेवन तांचें इन्व्हेस्टिगेशन करूंक जाय. तर ह्या ड्रगांतली भानगड सीबीआयक सगळ्यो आपोआप फुडल्यो सगळ्यो लिंक आपोआप मेळत वतल्यो. आमची ही मागणी आमी सीबीआय कडेन लेखी स्वरुपानूय करतले. रॉय नायकाचें इंट्रोगेशन करचें म्हणून मागता सीबीआय कडेन. तें ऑब्वियस आयलें न्हय, तें हांवें मागपाची कितें गरज आसा.